मायमोगाचो येवकार खबरो सांगता जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. अधिवेशनात तापले बोरी पुलाचे अलायनमेंट. शेतकऱ्यांचे लुकसाण भरपाईचो विषय चर्चेक. मुख्यमंत्र्यांनी सांगले गरज जाल्यार परत वचून मेळटलो शेतकऱ्यांक. वाढल्या साकोड्ड्या रगडा न्हंयची पातळी. पुलाकडेन शिरकले झाडां झोपां. पूल धोक्यांत. पंचायतीन घेवची गंभीर दखल मागला थळाव्यांनी. गोंयभर 24 वरांच्या पावसात कहीं खुशी कहीं गम. पावसा आदली कामां नरम. पातळी वाडिल्ल्यान वाठारांनी शेतकारांचे तकल्यो गरम. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. बोरी पुलाच्या अलायनमेंटाक लागून जातली लुकसाण भरपाय शेतकारांक मेळटली. इम्पॅक्ट स्टडी केल्या. आपूण स्वता शेतकारांक वचून मेळटलो. मुख्यमंत्र्यान सभाघराक हमी दिल्या. बोरयेचो पूल थळाव्या खाजनांतल्यान वयता देखून शेतकारांनी ताका विरोध चलयला. हो पूल कर्नाटकांत कोळसो व्हरपाक वापरतले अशें थळाव्यांचें मत जालां. ह्या पुलाची इम्पॅक्ट स्टडी जाल्या हय. विजय सरदेसायान मुख्यमंत्र्याक प्रश्न केल्लो. ते भायर वेन्झी व्हिएगश आनी एडवोकेट कार्लोस फेरेरानय कांय प्रश्न विचारले. ब्रिजाची आनी लायफ 20 वर्सां उरला एक्झिस्टिंग आसा तो ब्रिज 20 वर्सां आनी उरतलो हें तुमी म्हणिल्लें आहा आनी आन्सर आसा. कॅन्टिलिवर आसूं कितें आसूं पूण 20 वर्सां ताचें लायफ आहा म्हणून PWDनूच म्हणिल्लें आहा. स्पिकर सर 20 कोटीचें सँक्शन आहा एक्झिस्टिंग ब्रिज रिपेर करपाक. तें तुज्या बजेटान सँक्शनूय दिल्लें आहा. 20 वर्सां लायफ स्पॅन आहा. लोकांचें आतां जाला ते भशेन येदें व्हडलें जें तूं बांदता तो कोळसो हांगाच्यान कर्नाटका व्हरपाकूच तो ब्रिज अशें चड लोकांचें फिलींग आहा. आनी इन द बार्गेन खाजन जें काबार जाता तातूंत तूं तांचें पोट मारता. सो हांव मागता ते तुका स्पेसिफीक क्वेश्चन असो आहा की तुवें इम्पॅक्ट स्टडी केल्या काय म्हणून अलायनमेंटाची विजावी फ्लडींग लँडस्लायड्स अँड अनकल्टिवेबल लँड्स. आमी तांकां 3 वर्सां ब्रिज करता आसतना म्हाका खबर आहा की तेचो बाकीचोय बी जो आहा पळय न्ही तांचेर परिणाम जातलो. तांकां आमी लँड एक्वायर करून लँडाचे पयशे दितलेच बट त्याच्याच बरोबर सायडीतले सगळे जे लोक आसा तांच्या एग्रीकल्चराचेर आनी पिसिकल्चराचेर ते नुस्तेंय पोसतात तांचेर इम्पॅक्ट जातलो. ते तांकां कॉम्पेन्सेशन काम चालू आसतना 3 वर्सांचें दिवपाचें आमी प्रॉमीस केलां. 3 वर्सांचें ताजे फुडें कितें करपाक? ना हांव हें तुका कित्याक सांगता हें तुका तितक्या पॅचा लँड एक्वायजिशनचे पयशे 100% दितले बट बाकीचो इफेक्ट जो आहा पळय न्ही तो तें काम करता आसतना तांकां एक वेळ करूंक मेळचें ना म्हणून 3 वर्सांचें म्हटलां हांवें. मागीर सगळे डिसील्ड केले बाकीचे केले ते डिसील्ड करना हें तुवें म्हणलां. तुवेंच पयलींच उत्तर दितना फर्स्ट सप्लिमेंटरी तुवें कितें म्हणलें की ते मागीर जायना आनी तें उरता म्हणटा अशें. न्ही इट इज ट्रू उरता म्हणूंक ना हांवें. मागीर एग्रीकल्चर करपाक इम्पॉसिबल जाता. इट इज डिफिकल्ट जाता म्हणून ते सगळे परत डिसील्ड करून दिवपाची जबाबदारी म्हजें डिपार्टमेंट घेता. ओके स्पीकर सर नॅशनल हायवे जेन्ना 100 किलोमिटर्स बांदता तेन्ना तेजो एनवायरमेंट इम्पॅक्ट स्टडी जो आसा पळय न्ही हो पर्टिक्युलर स्ट्रेचाचो करता आनी हेजोय स्टडी जो आसा पळय न्ही ते करतले. आनी हो रस्तो जो बांदता पळय न्ही इट इज नॉट ओन्ली फॉर द कोळसो व्हरपाक. हो कोळसो व्हरपाक नॉट ओन्ली म्हळ्यार कोळसो आहा मेन असो. आयक वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट इट इज एन फार्मास्युटिकल हब. आमी प्राउडली सांगता की पुराय वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीत म्हणजे फार्मास्युटिकल्स कंपनी जितक्यो आसा पळय न्ही आतां वयल्यान थंयसर आनी R&D करपा खातीरूय बी म्हणजे इन फार्मा सेक्टर R&D करपाकूय आमी एलाव करता. नवीन कंपनी फार्माच्यो आनिकूय बी वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीत येता त्या खातीर हो रस्तो जो आसा पळय न्ही हो तितकेच दृश्टीन इम्पॉर्टंट आसा आमकां म्हणजे तो एज अ इंडस्ट्रियल कॉरिडोर हांव म्हणटालो की ते इन फ्युचर त्या खातीरय हो रस्तो करप गरजेचो आसा. म्हणून तेणी जें सांगलें पळय न्ही कॉम्पेन्सेशन तांकां दिवपाक जाय ते 100% कॉम्पेन्सेशन आमी दिता. तेजो EI स्टडी केला आनी कमीत कमी इम्पॅक्ट खाजन लँडाचेर कसो जातलो हाजो विचार जो आहा तो आमच्या सरकार करता. My question now, my specific question is, how do you allay the apprehensions of the people in a transparent manner so both sides can be taken care of, so that you inform the public of how you are doing, how we propose. There is also this. सेक्शन D पब्लीश करपाचो आसा ताच्या पयलीं आमच्या तेंच्या कडेन कन्सल्टेशन सुरू आसा. आतां C प्रपोज करता आसतना आमी ताका ईच एंड एवरी तेंच्यांनी डिमार्केट करपाक आमकां कॉपरेट करचें ते हांवूय पर्सनली येता खंय डिमार्केट जाता पळय न्ही सेक्शन D करच्या पयलीं ताका ईच एंड एवरीथींग म्हणजे कोणाचें शेत वता कितलें वता कोणाचेंच घर वयचें ना हें क्लियर करता आनी मागीरूच आमी सेक्शन D जें आहा तें पब्लीश करता. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स आनी संगीता ओली.
साकोड्ड्या रगडा न्हंयची पातळी आनी नेट वाडिल्ल्यान व्हडलीं झाडां येवन पुलार शिरकल्यात, जाका लागून पुलाक धोको निर्माण जाला. येरादारी आडमेळी येवपाक लागल्यात. हो प्रश्न पंचायतीन गंभीरतायेन हाताळचो थळाव्यांनी मागला. पळयात कृष्ण नायकाचो रिपोर्ट. भरपूर पावस जाल्ल्या कारणान जी झाडां फूग मारून जी झाडां पडिल्लीं आसा आनी जे व्हाळा कुशीक हो नदीक नाला कुशीक जी झाडां आसा ती सगळीं व्हाळांत पडटात आनी जी वळून येतात आनी अशेंच रगडा नदीक जे झाडां पडून ती येवन सांकवाक आनी जे पुलाक भितर पडिल्लें आसा हो पूल केन्नाय पडूंक शकता ती झाडां जर काडली ना जाल्यार. ताका लागून लोक मागता डिझास्टर मॅनेजमेंट येवचे आनी तांणी पळोवचें आनी ती बेगीन क्लियर करची अशी लोकांची मागणी आसा. हांव सारको साकोड्ड्या म्हणजे देवळी मळार ह्या रगड्या न्हंयच्या पुलाचेर आसा. तुमी पळयतले आसतलें की ह्या रगड्या न्हंयचेर उदक खूब येयल्लें आसा. पावस खूब पडलेलो, उदक खूब येयलें. पूण पावसा म्हणजे उदकाची कांयच भिवपाची गरज ना. मेन प्रॉब्लेम आतां कितें जाला, ह्या रगडा न्हंयचे हे पयलींचे ओल्ड ब्रीज आसा, दोनूय मायनिंगा लागून जे कन्स्ट्रक्ट केल्ले, ताका आतां कितें जालें, हे व्हडले पावस पडून सुद्दां थंयसर लांकडां व्हडलीं लांकडां ते एका खांब्यान हे जाल्ले आसा, स्टक जाल्ले आसा, ब्लॉक जाल्ले आसा, जेणे करून उदकाचो फ्लो आसा तो आडवल्या कारणान जे पुलाचेर लोड येवपाची शक्यता आसा. सांगपाचें इतलें मुद्दे आनी मिडियमाक सरकाराक सांगपाचें एकूच उद्देश आसा की हे दोनूय ब्रीज आसा पळय न्ही, जे ब्रिजार दोनूय लांकडांच्यान ब्लॉक जाल्ले आसा आनी हे दोनूय ब्रीज हे बोलकोड्या म्हणजे तांबडे सुर्ला, धारग्या आनी मलपण हे गांवांक व्हेरी इम्पॉर्टंट ब्रीज आसा. समज हे ब्रिजाक जर कितें जालें म्हणजे लोड येवन जर कितें जर हानी जायत जाल्यार हे लोकांक खूब त्रास जावपाचे आसा. कारण तुमी गोंयभर पळयत आसा प्रत्येक कडेन रिटर्निंग वाल पडत आसा. पूण देव बरो आहे, पूण हे पयलींचे ब्रीज बरें घटसाणीन आजून पर्यंत घटसाणीन आसा. पूण आतां हांव गोवोरमेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता, तशेंच पंचायती कडेन म्हणजे साकोड्या पंचायतीचे हे सायडीच्यान सरपंच हेच वाटेन वयता, तेंच्यांनी ते ब्लॉक जाल्ले लांकडां मातशी काडची जेणे करून त्या पुलाचेर लोड येवचो ना आनी हो पूल मातसो बरो उरतलो, टिकाऊ आनी मातसो कितलींशीं वर्सां टिकतलो. हांव परत एक हंबल रिक्वेस्ट करता इवन कन्सर्न आमदाराक की WRD मार्फत ते मातसो लांकडां पळय व्हडली ब्लॉक जाल्या पळय ती काडची आनी तो उदकाचो फ्लो मातसो सारको वेवस्थीत जावचो जेणे करून पुलाक हानी जावची ना अशें हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खनगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयच्या आमदारांनी पर्यटन उद्देगाचेर हुस्को उक्तायला. मंत्र्यांक खंयच्या वेळार राज्या भायर वा देशा भायर वचचें पडटा, ताका लागून OSD आसा. पूण हे मंत्री आपल्या फामिलीकय घेवन वयतात. हाका हॉलिडे म्हणप काय आनी कितें? कार्लोस फेरेरान तिडक उक्तायली. A minister has a right to choose anybody to travel with him because he has to do office work when he travels. So I said this, when a minister travels and your staff goes with you, I have no problem. But I had an objection when an OSD travels and the minister is not traveling. For what purpose? You understand? I also saw that there was some advisor to some IT or something also which I had not picked up at that time, but later in the night I looked, some advisor also travelled in some other trip. Why are these wasteful expenditures being done? And then you pick and choose? I don't know whether these people travelled
taking families along. I don't want to say that they took families at the cost of the government, but you know how the extension of courtesies come, where everything comes free afterwards when you travel like this. So I don't know whether it was a holiday, whether it was a genuine concern, because there's no question the minister can't delegate powers to his OSD to go and see. Majespan, tourism minister has to go to Delhi because Prime Minister has announced that I will support all the coastal belt areas म्हणजे जे आहा इंडियेक tourism places जे आहा ताका आपण सपोर्ट करतलो. I will give infrastructure money. सो थिंगा कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन दाखोवन आमचो गोंयचो पयशे हाडपाची गरज आहा आनी टुरिजम मिनिस्टरान सीएमान वचत जाल्यार जाता हें काम. आनी ताका प्लॅन दाखोवपाक जाय. बेश्टें वचप ना तें, प्लॅन घेवन वचोंक जाय की आमकां ह्या गजालीक इतले पयशे जाय, ह्या गजालीक म्हणजे टोटल जितके नॉर्थ टू सावथ कोस्टल बेल्ट आनी हिंटरलँड तूं कसलो ट्युरिजम इन्फ्रास्ट्रक्चर करूंक सोदता एंड हाऊ मच मनी यू रिक्वायर. इफ दीस मनी कम्स फ्रॉम सेंटर वी कॅन बी द बेस्ट ट्युरिजम स्टेट इन इंडिया एंड इन द वर्ल्ड. म्हणजे वर्ल्डाक कॉम्पीट करूंक जाता आमी. आतां सद्याक इन्फ्रास्ट्रक्चर इज इन व्हेरी बॅड कंडिशन, वेदर इट इज ऑन द बीच or whether it is on the road. बार्सेलोना स्पेन जे हांव सांगतालो कितें तें सारकें जावंक ना आपण इन्क्वायरी करता. म्हळ्यार इन अदर वर्ड दे हॅव एडमिटेड दॅट 100 crores हॅव बीन वेस्टेड ऑन टुरिजम प्रमोशन. TTAGन बद्दल म्हाका सांगिल्लें आहा की खंयचोय जर तूं मेजर इव्हेंट्स करता जाल्यार ताका प्रिपरेशन आसपाक जाय आनी तें प्रिपरेशन टुरिजम बॉडीकूय करून दिवंक जाय. हें ताणी करूंक ना, हें ताणी एडमीट केन्ना. दुसरें म्हणटा तें कितें की जे फॉरेन कंट्रीजांतल्यान लोक येतात ते केन्ना येतात विजा ऑन अरायवल आसल्या. विजा ऑन अरायवल वचून मेरेन तांच्यान फेसिलिटी हाडूंक जावंक ना. म्हणल्यार डबल इंजीन फेल जाल्लें. डबल इंजीन तांकां इमिग्रेशनाचो रिकॉर्ड दिना. सेकंड हो इतलो डेटा कलेक्ट करता हें घेवन कितें तें आधार कार्ड आनी कितें हें तें करून आनी लास्टाक तो डेटा खंय वता. इट इज वायलेटिंग प्रायवसी ऑफ पीपल. की ऑल दीस प्लॅटफॉर्म्स OTA ऑनलायन जे आसा ट्रॅव्हल प्लॅटफॉर्म्स तांकां एकूच सांगलें की तुमी जे गोंयचें एकोमोडेशन घेतले डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजमा कडेन तुमी जो पर्यंत रेजिस्टर्ड ना त्या पर्यंत तुमी दिवं नाकात म्हणून. त्या बेसिसाचेर जे होमस्टे फाल्यां कोण करता कॅन वी स्टॉप होमस्टेज. इफ दे आर होमस्टेज वी आर नॉट इन्सेंटिवायझिंग देम, नो कमर्शियल्स, बट वी आर गेटिंग रेव्हेन्यू बाय रजिस्टरिंग. वॉट इज डिफरंट इन दॅट. सिमिलरली जे आमी रुरल टुरिजमान आमी प्रमोट करतात थंय आमी इन्सेंटिव्स दितात. ताका समजावपाचो प्रयत्न केलो. ही हॅड कम विथ अ सेट मायंड. आय डोंट नो वॉट इट वॉज. सो आय टोल्ड हिम जाय लायक दीस बसून उलया हाचेर तुजे पॉयंट्स कितें आसा सांग. बट थिंग्स वीच आर व्हेरी क्लियर आय डोंट थिंक शी नीड्स टू बी कंटिन्युअसली स्पोकन अबाउट वीच आर नॉट वीच आर इन द इंट्रस्ट ऑफ द लोकल गोवन. जी बायल मनीस गांवान आसता तेन्ना म्हणून स्पिकरा सराक तेंच म्हणलें की खोतीगांव सारकेल्या गांवान फाल्यां कोणें एप्लाय केलें तो कोणाक सांगतलो. मुंबय सांगतलो काय इंडियन सांगतलो आपण होमस्टे आसा म्हणटा कोण तरी प्लॅटफॉर्म जाय न्ही. म्हणून हे Airbnb, मेक माय ट्रीप नाल्यार आगोडा सारकेले प्लॅटफॉर्म. Airbnb तो एक डॉक्युमेंट घेवन भोंवता. तशेंच मेक माय ट्रीप आनी हाजे आसतले आगोडाचे आसतले. मेक माय ट्रिपान 2.5 कोटीचे फ्री एडवर्टायझींग आमकां दिता. आमी ताका 2.5 कोटी दिना. पूण तांच्या प्लॅटफॉर्माचेर गोंय प्रमोट टू द व्हॅल्यू ऑफ 2.5 crores दे आर डुईंग फ्री ऑफ कॉस्ट. देट इज अ पार्ट ऑफ द MOU. आतां हातून ते स्कॅम कितें म्हणटा हांकां संवय जाल्या ती स्कॅम करपाची. आनी बाकीचे बरें आसा दोतोर एडवोकेट लर्नर्ड. आय थिंक इट्स मोर टू डू विथ पॉलिटिक्स दॅन टू डू विथ समथींग ऑन दीस इश्यू. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. फोंडेच्या 2 खांब कपिलेश्वरी ते तळावली मेरेनचो रस्तो काबार जाला. हें गोवा 365 दाखोवन दिल्लें. पंचायतीन तेची दखल घेतली. पंचायतीन स्वताच रस्त्यार पडिल्ली खडी सान्न मारून काडपाचें काम सुरू केलां. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. हाजेर जी स्टोरी केल्ली की रस्त्याची खडी जी आहा ती सारकी वयर सरलेली आसा, डांबर घालूंकूच ना म्हणून अशी स्टोरी केल्ली आनी ह्या रस्त्याची परिस्थिती आमी दाखयल्ली. आनी आज काल जी ग्रामसभा जाली आनी ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेतलें की ही जी खडी आसा ती जे झाडू घेवन एक कुशी काडची म्हणून. आनी आज हें काम कुशी काडपा म्हणजे झाडू घेवन निवळ करपाचें काम चल्लां. आनी खडी जी आहा ती काडून कुशी दवरल्ली आसा. म्हणटकीर पयलीं जो ओरिजिनल रोड आहा तो ओरिजिनल रोड तेणी परत केल्लो आसा. आनी गोवा 365 हाजेर हायलायट केल्लें की रस्त्याची कशी परिस्थिती आसा ती आनी लोकांक कितले त्रास जातात, लोकांचे टायर कशे जातात, लोकांची कमरां कशी मोडटात हें आमी दाखयल्लें. आनी आज हे निवळ म्हणून फक्त सारण घेवन ते जे खडी रस्त्यार पडल्या ती सायडीक काडटात हें हांगा चल्लेलें आसा.
गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समरिता खणगांवकार आनी भक्तीपय बाळगी. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. मिरामारच्या शारदा मंदिरा कुशीचो पांयपूल प्रवाशांक धोक्याचो जावन रावला, देखून तो मोडपाचे आसात. पणजेचो मेयर रोहित मोन्सेरात आनी उत्तर गोंयची जिल्लोधिकारी स्नेहा गित्तेन पुलाचें इन्स्पेक्शन करून जाग्यार घालपाचें उतर दिलें. पणजीचो आमदार बाबूश मोन्सेरातान हाचे पयलीं PWDक पांयपुलाचो अहवाल मेळिल्ल्याचें सांगलें. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान तो मोडपाचो आदेश काडला, पूण तो मोडपाचें वेळापत्रक मात निश्चित करूंक ना. Today we inspected the Miramar food district. What was the discussion done between you and Shilay? Yeah, so now we were basically discussing about the demolition of this bridge. Collector ma'am has told us that she'd pass an order to CCP regarding dismantling the bridge. Once that order comes, we'll issue a short tender as per quotation and remove the bridge now. How much time it will take? See, from when the order comes in, maybe 2 to 3 days. To dismantle the bridge? Yeah. That will take time. We have to get a person who specializes in removal of this. So depending on how long his work, it comes to us issuing the thing, we'll get that done within 1 to 2 days. So definitely it will be disposed. Yeah. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, मनीष परब आनी ओमकार देशप्रभू. सेंट सेबेस्टियन युनियन क्लब इंटर विलेज फुटबॉल सर्तीत USC सेरावलीन स्पोर्टिंग क्लब ऑफ दवर्लीक हारयलो. 1-0 अशे फरकान हो खेळ सोंपलो. बाणावली दांडो खेळा मळार सेंट सेबेस्टियन युनियन क्लबाची आंतर विलेज फुटबॉल सर्तीत USC सेरावलीन स्पोर्टिंग क्लब ऑफ दवर्लीक 1-0 अशा गोल फरकान हारयलो. USC सेरावलीन सर्तीचे फायनलीत सुवात मेळयल्या. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेंकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. फाटल्या 24 वरांत गोंयभर चडशा वाठारांनी कमी चड पावस पडिल्ल्याची नोंद जाल्या. सांखळे 108.6 मिलीमीटर, फोंड्या 95 मिलीमीटर आनी पोरण्या गोंयांत 85.1 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. फुडल्या कांय दिसांत जायत्या सुवातांनी उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान ही परिस्थिती चालूच उरतली अशें अदमास दाखयता. सक्रिय मॉन्सूनाक लागून फुडल्या 7 दिसांचो अदमास असोच उरतलो. चडांत चड तापमान 27 डिग्री सेल्सियसाच्या सुमाराक उरपाची शक्यताय आसा, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान सुमार 24 डिग्री सेल्सियस उरतलें. आर्द्रतायेची पातळी चड उरतली, 100% मेरेन पावतली. गोंयांत उटंगराचो पावस. सांखळे, फोंड्या, पोरण्या गोंयांत 24 वरांत सगळ्यांत चड पावस. 26 जुलय मेरेन ऑरेंज अलर्ट. मंगळारचें तापमान 27 डिग्री आनी 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.